ओके आज हांव हांगा मुद्दाम आमच्या कुमारजुया गांवांत मुद्दाम येयल्लो आसा आनी तुमी पळयता म्हज्या फाटल्यान हांगा जी परिस्थिती ह्या शेतांची जाल्लेली आसा म्हणजे म्हाका दिसता जे आमचे हांगा खास करून कुमारजुया गांवांत जे लोक रावता ते कश्टकारी लोक रावता म्हणजे तेंच्यांनी आपली कश्ट करून काबड कश्ट करून हांगा भाजी रोयल्ली रोंपे रोयल्ले आनी खुबशीं पिकां रोयल्ली तेजी तुमी कशा पद्दतीन नाशाडी जाल्ली आहा ती पळयल्ली आसा आनी तेजें कारण म्हणल्यार की जो बांद हांगा गेली कित्येक वर्सां म्हणजे तो वीक जाल्लो तेजी डागडुजी जावना म्हणजे तेजी रिपेर जावना आनी त्या खातीर ते उदक खारें उदक शेतान येवन आज म्हाका दिसता ह्या संपूर्ण वाठारांतले एकूय म्हाका दिसता शेत उरोना म्हणजे कंप्लीट 100% शेतां जी रोयल्ली ती पिड्ड्यार जाल्ली आसा। आतां हेका जबाबदार कोण? हेका जबाबदार मुख्य म्हणजे जो तलाठी हांगासर आसलो ताका कांयच पडोन गेल्लें नासलें। खरें म्हणचें ज्या वेळार बांदाची परिस्थिती बिकट जाता त्या वेळार सरकारान खरें म्हणचें तेजी दखल घेवप आसता आनी तो बांद रिपेर तर जाल्लो जाल्यार आज ही परिस्थिती जावची नासली। आज खुबशे ते बावडे गरीब लोक तांचो उदारनिर्वाह जो वर्साचो जाता तो हेजेरूच जाता पूण तेंच्यांनी ते करपाचें कितें? सरकार कदाचित फाल्यां 2000 3000 5000 कंपन्सेशन दितलो पूण तितून कितें जावपाचें आसा? म्हाका दिसता तेज्या पेक्षा सरकारान हांगा लक्ष घालपाची गरज आसा कारण पयलीं म्हणजे आमची शेतां खूब कमी प्रमाणान उरल्या आनी शेतां रोवपी लोक खूब कमी प्रमाणान रोयता सो त्या खातीर जे कोण आमचे शेतकरी आसा जे रोयता तेंची जर काळजी घेवपाक जाय जाल्यार सरकारान म्हाका दिसता खास करून आमचे कृषी मंत्री आहा आमचे WRD डिपार्टमेंट आहा तेंच्यांनी हो बांद बेगींतल्या बेगीन बांदपाची गरज आसा। आज तेंची बावड्यांची तुमी परिस्थिती पळयत म्हणजे खरें म्हणचें वायट दिसता की सकाळी फांतोडेर उठून वताच्या कडार हांगा काम करून तेंच्यांनी जे प्रयत्न अथक जे परिश्रम केल्ले आसा ते वाया गेले तेंचे तेजे बरोबर तेंचे जो पयशांचो जो तेंच्यांनी हांगा इन्वेस्टमेंट केल्लो तो गेलो लाखांनी रुपयाची हांगा आज म्हाका दिसता नुकसान जाल्लें आसा तांकां। त्या खातीर सरकारान म्हाका दिसता हेचेर बेगींतल्या बेगीन निर्णय घेवपाचो आमचो स्थानीक आमदार ताकाय हांव उलो मारता कारण आमदाराची कांय तरी जबाबदारी आसता एक निवडून दिल्लो लोकप्रतिनिधी तेणी हांगा म्हाका दिसता आमी राजकारण कुशीक दवरया राजकारण एक वेगळो भाग पूण हांगा ज्या वेळार हे लोक जे खरे म्हणजे कश्ट करता तेंच्या खातीर कितें तरी करपाची जबाबदारी एक लोकप्रतिनिधी आसता त्या खातीर तेणी खातीर लक्ष घालून बेगींतल्या बेगीन हो बांदाचें काम ह्या पूर्ण करून दिवचें अशें म्हाका दिसता। आनी दुसरी गोश्ट एक भंय निर्माण जाता की आज ज्या वेळार पावस येतलो पावसान आज ही शेतां बुडल्या मागीर फाल्यां सकाळी पावसान जर उदक भितर सरलें तेंची घरांचेर परिणाम जातलो घरांनी उदक येवपाची परिस्थिती निर्माण जावंक शकता तो धोका निर्माण जावंक शकता। त्या खातीर म्हाका दिसता सरकार ज्या वेळार खुबशे गोश्टींनी हजारांनी कोटी मोडटा खुबशे इव्हेंट मॅनेजमेंटाक पयशे मोडटा सरकार खुबशे कोट्यांनी रुपया खर्च करता ती गोश्ट आमी कुशीक दवरया आनी खंय तरी जे प्रायोरिटी हे म्हाका दिसता शेतकरी जे गरीब समाजातले आहा कश्टकारी आसा तेंचे तर सपोज तांकां तर संरक्षण दितलो तांकां साधन सुविधा दितलो ते कदाचित तुमचे 2000 5000चेर नासत तांकां नाकाय ते तुमचे पूण तांकां म्हत्वाचें जाय म्हणजे तो बांद रिपेर तो जर बांद रिपेर जालो जाल्यार म्हाका दिसता तेंचो प्रश्न सुटलो। त्या खातीर सरकारान म्हाका दिसता त्वरीत हेची काळजी घेवपाची गरज आसा हेचेर त्वरीत निर्णय घेवपाची गरज आसा आनी म्हाका दिसता येणारा जो काळ आसा कारण काही गोश्टी एक प्रायोरिटीचेर करप आसता पावसा पयलीं म्हाका दिसता हे सगळ्यो गोश्टी जावपाक जाय अशें हांव सरकारा कडेन मागतां।